सुरवातेक गीत गावया A16 पेज 8. Jerusalem ślepy włosticie, taka co mi tujmy lub moc pacie. Jerusalem ślepy włosticie, taka co mi tujmy lub moc pacie. Paular Paul, marun warto coluja, Deva doshan घेऊन जेरुसालेम्या. Paul, मारून वाट चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम्या. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पद तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. भयण भावांनो, आयज सोमार पास्कांचो 4वें सातोडें आनी ह्या गंभीर काळांत जेजू आमकां निरोप दिता. आमचो भावाक थेट सांबाळूंक, सगळे वायटाचे दैत व्हरूंक तो आमकां बापाचो आत्मो बासायता. ह्या मिसांत खतखत्यान वांटो घेवन आमी सगळ्याचे दैत व्हरूंक वायटाचेर पिडेचेर पिडा पिडेचेर आनी जेजूचें कार्य ह्या संवसारांत आमी चालू दवरूंक, पवित्र सभेचें जिवीत अदीक वसोवंक, अदीक जेजूचो आत्मो दी म्हूण खतखत्यान ह्या मिसांत बापा लागीं आमी मागुया. आनी आमचें प्रार्थना सफळ जावंक आमी पातकी म्हूण उडकून घेवया. देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. सर्वेस्परा देवा, पवित्र बापा, कितले फावटी आमी भिरांतीन आनी आकांतान भावाटान उणें जाल्यां आमकां बोगोस सुमिया काकुतकोर. जेजू आमच्या सुमिया, आमच्या सरवणारा ह्या संवसारांत आडकोड येतात तेन्ना आमी संवसाराचें जाणवाय सोदल्या, पवित्र आत्म्याची सोक्ती बोड सोदूंक चुकल्या. क्रिस्ता काकुतकोर. देवा, पवित्र आत्म्या, आमी तुका आवडेवंक, तुज्या उजवाडांत जियोंक कितले फावटी फाटीं आमकां बोगोस सुमिया काकुतकोर. सोर प्रवेदात देव आमची काकुतकोर आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. प्रार्थुया. भोव काकुतारा देवा, पास्कां दोगूट समारंभून आमकां मेळ्ळां तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञाच्या मार्गार आमकां थीर करून दवर. आमच्या सुमियारचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. तो आसा थावन तारबार बसून आमी नीट समुद्र रसायेक गेल्या आनी दुसऱ्या दिसा नियापोलीक आनी हांगा तावन आमी फिलिपीक पावल्या. हे मासिडोनिया प्रांताचें मुखेल शार आनी रोमकारांचो एक जमो थंय रावतालो. ह्या शारांत
थोडे दीस रावल्या उपरांत सोनवारा दिसा आमी त्या शारा भायर नदयेशी गेल्या, कित्याक ती मागणें करची सुवात म्हूण आमी आयकलोलें. आमी थंय बसल्या आनी जमातीक बायलां कडेन उलोवंक लागल्या. आमकां आयकतल्या मदें तियातिरा नगरांतली लिडिया नांवाची एक बायल आसली. ती देवाची कोरी भोगतीन जांबळ्या रंगाच्या लुगटांचो ती धंदो करी. पावलो सांगतालो तें आयकून सोम्यान तिचें कालीज उगडलें. तिका आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिल्ल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें, हांव खरेपणीन सोम्याचेर विस्वास दवरतां म्हूण तुमी मानून घेतलां जाल्यार आमगेर रावूंक येयात. आनी आमी येवंकूच जाय म्हूण तिणें नेट केलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. सोर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केला म्हणुया. सोर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केला. सोर्वेस्पराक नवे गीत रचून गायात. भक्ताचे सोबेन गुणगुणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पुतोदुओ आनंदान उलासून दी म्हणुया. सोर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजूं. कित्याक सोर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली म्हणुया. सोर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. आपणाक मेलोल्या जैतान भोग संतोश भरीत जावं आनी खुशालकायेचे उल्हास सोडूं. देवा मुखार सोरपोटूं ताची स्तुती करूं. ताचें ओंठाचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हातूंत ताचें भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक म्हणुया. सोर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. उद्गाराक उबी रावया. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora. बापासून निबजोता तो संतोसाचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora. Sorbespot तुमचे सोफे असो. तुमचे सोबे आसूं. शिवावा प्रमाणे येशू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सोम्या. येशून आपल्या शिसांक म्हणलें, सका बापाक कडसून हांव तुमचे सोरी पाठयतलो तो शारोती. मुणगे बापासून निपजता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो. आनी सुरवातेक तान तुमी म्हजे संगाती आसात देखून
तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. तुमचो भावाट आलोना जावंक हें हांवें तुमकां सांगलां. ते तुमकां देवस्थानांतले भायर आयतले. खरें म्हणल्यार असलो वेळ पावत आयलो की जो कोण तुमकां जिवेची मागता तो आपूण देवाची भक्ती करता म्हूण समजतलो. आनी तांणी बापाक आनी म्हाकाय ओळखूंक ना देखून ते अशें करतले. तांचो वेळ पावतच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगलोल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावंक हांवें त्यो तुमकां सांगल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Bhagani tuka Krista. म्हणजे भोव प्रितीच्या क्रिस्ती भावाट्यानो, भयणीनो भावानो, ह्या काळांत आकांताक सांपडलेल्या भाशेन आमी साबार उपाय आनी साबार सुचोवण्यो आयकता. कशे भाशेन हे पिडेंतले आमी वाटायतले. पिडो आयली जाल्यार आमी कितें करतले साबार आमी नियाळटा, शिकता. कितलेच फावटी TV चॅनल्स आमकां हें सांगत आसात. आनी तशेंच उतरां हें सगळें गरजेचें, दुबाव ना. पूण हें सगळें वेव्हारांत घालूंक सफळ जावंक आमकां चड गरज ती कितें? देवाची गरज म्हणटच पवित्र आत्म्याची आनी मागणें करपाची. नांवच तो इंग्लीश कवी म्हणटालो, विलियम वर्ड्सवर्थ, मोर थिंग्स आर रॉट बाय प्रेयर देन द वर्ल्ड ड्रीम्स ऑफ. संवसारांत सपन्यांक जायना दोन व्हडल्यो वस्तू, चड वस्तू मागण्या वरवीं घडोवन येतात. आनी आमी हें जाणाव, पौर्तुगेच्या इतिहासांत क्रिस्ताच्या काळांत Anno Domini 313 313व्या वर्सांत जेन्ना व्हड झूज पेटलेलें आनी एलेन भाग्यांत एलेनाचो पूत तेणें खुरीस सोदून काडलेलो आनी तो झुजाक वेतालो तेन्ना ताका अंतराळ एक व्हडली कुणां दिश्टी पडटा, उजवाडाचो खुरीस. त्या खुर्सा खाला हीं उतरां, हीं नॉक्सिन्यू विंकस, हे कुणेन तूं जिखतलोय. आनी खरें म्हणल्यार तांकां व्हडलें जैत मेळ्ळें, बंदुकां आनी हातयारां घेवनूय, पूण खुर्साचे बळान, खुर्साचेर पाचें मागणें करून. उपरांत लेपांतो जेन्ना पावसाबाची फौजीचेर व्हडली फौज उप्रासली तेन्ना पावसाबान सगळ्यां लागीं तेस करूंक मागलें आनी व्हड गरिश्ट जैत मेळ्ळें तेसाचे बळान, हृदयाचे भक्तीन. देखून साहेबान आनी आमचे साहेबान आमकां हो सायबिणीचो 63 म्हयन्यांत मागणें करूंक उलो मारला. भयणो भावानो, शिवोतमान जेजू आमकां सांगता, हांव तुमकां बापाचो आत्मो भासायतां. तो तुमकां सगळें शिकयतलो, तो तुमकां सगळें बळ दितलो, तो तुमकां सगळ्याचेर जैत व्हरूंक उजवाडायतलो. ह्या काळांत जेन्ना आमी हुस्क्यान आसां, भिरांतेन आसां आनी तरी आसतना आमी भावाट सोडिना. भावाट आलोना जावंक जेजू आमकां आदीं सांगता, कित्याक आमी जेजूच्या आत्म्याचेर पातयेवन जियोंक गरज आसा. आमचो भावाट थीर सांबाळूंक आनी आमी भिरांतीचेर, आडकोडींचेर, पिडापिडीचेर जैत वतले जाल्यार हो आत्मो आमकां जाय. घोटायेचो आत्मो, भलायकेचो आत्मो, जैताचो आत्मो, जेजूचो आत्मो. देखून भयणो भावानो, ह्या संवसारांत आमी जैत व्हरूंक वायटाचेर, पिडेचेर, पिडापिडीचेर पयले वचपान पडयता. हांव पवित्र सभा वाडत वेताली, भावाट वाडत वेतालो आनी पवित्र आत्मोन तांचेशी वावुरतालो उजवाडान, बडान आनी जैतान. तशें ह्या संवसारान आमी जियेतले जाल्यार
पवित्र आत्म्याची अदीक अदीक आमकां गरज देखून आयच्या दिसाक हे मिसान खेरीतपणी खतखत्यान समिया लागीं मागुया बापा करचो आमकां आत्मो दी आनी आमचो भावा थीर कर आनी हे संवसारान भिरांतींतले वायटांतले पिडेंतले पिडा पिडेंतले जैत व्हरूंक आमचो भावा थीर घोट सांबाळूंक आनी आमचें कार्य आमचें मिसांव छाती पावोवंक अदीक तुज्या आत्म्यान आमकां बोर म्हूण हे मिसान समिया लागीं मागुया. गिताचो अंक C2 पेज 28. मावश्या भावा भयणांनो, मावशें आनी तुमचें बलिदान सोड प्रगटा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी पवित्र देशाक दावा सर्वेश्वर मानून बाप्पा सगल्या देण्याच्या दातारा तुवें कुशाल केली तुजी पवित्र सभा उपकारी कडदान तुका ही देणी बोंबता. दोश्यो इतलो व्हड संतोश बगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें तशेंच स्वर्गींचो तो उतारा वतो अप्रमेत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता चे पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पद तुमचे सवे असो. आमची कर्जां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोद काडी आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नोंदी करून उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्तन वाखाणी वता भजन आमी करची कित्याक जीव जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलो आनीक तो मरण आम सासनाक आसा जिवो देखून पासकांचे संरोधन रावलो आसता सगळो संवसार तुमचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय.
बाप्पा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंडेणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसुंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत हटकांचें बोगसणें मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्तुमचें पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. आवडताचो गुटफोरगोटूया सुम्याची सू आमी ओंडोकाता आनी एकाच एकले पियेता. तितले पती तूं वैभवान येसू, आमी तुजे मरण परगोता. बाप्पा, तुझ्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सभा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. म्हणजे तुजी कुडां रगत शेवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार लोलेरचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवान बापा आनी फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेळ्ळ्यान ती आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यान दुजेरचे पोती भाग्यान दवरूंक दोता भाग्यान वासा आनी स्वर्ग कडेन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगत विमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्याच जेजू वरवीं, ह्याच जेजू सांगतो, ह्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोट वेदार बाप्पा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भयणो आनी भावांनो, सर्वेस्पर देवाक जेजूच्या नांवान आमी मागणें करुया. आमी मागुया आमकां ताचो आत्मो दी म्हूण. व्हडाचो आत्मो, शांतीचो आत्मो, भलायकेचो आत्मो, उजवाडाचो आत्मो आनी आत्म्यान आमी संवसारांत जियोंक जेजू गवाय दिवं म्हूण जेजूच्याच नांवान बापाक मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची मागतां बोगोस आनी आमकां धाडलें म्हणून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या आण्याक आमी बरवाशान ओतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटोय
आणि सर्व अकंतंतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्तांत म्हणजे दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता अशी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ दोज येता राजूर चलयताय सासनांच्या सासनांक तुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेडी देवाचे शेडी देवाचे श्री संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी हे देवाचे शेडी पुनर्जीवन समय आमकां आपलो आत्मा बापाक करता दिता स्वता जेवणाक आपयल्यान ती आमी कितली सुभागी म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना तुमच्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली गिताचो अंक D21 पेज 58 प्रार्थुया ओ मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे तुझे दयाळ दिश्ट घाल पास्कांचे समोर म्हणेन तुझ्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान बोल्ल्याय तर आमकां पुनर्जीवन जाल्या जेजूच्या कुडे रोगतां दिसान दीस पासून अविनाशी पुनर्जीवनपणान दोतम्यां कुडी सयत जेजू बरोबर महिमेमंत कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन CRTV गांव दिनवासता तशेंच फ्लोरेन्स सरांव ताणें अरेंजमेंट केला आनी तुमकां गोंय वांगड्यांक आनी सगळ्यांक वावतल्यांक कागनालाक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान आमच्या समस्यांचेर बेसां घालूं आनी हे व्हडले पिडेंतली देवान आमकां निवार म्हणून खतखत्यान मागोत रावया सर्वेस्पोत तुमचे सोवे आसूं सोर प्रवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात जेजूच्या आत्म्यान आनी बळान जियोंक तुमकां धाडटा गिताचो अंक F21 पेज 95
संसारात आम्ही वचूंक जाय जिविताच्या उण्या पोसनात संसारात आमी वचूंक जाय एकामेकान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळून दुनिया एकामेकान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळून दुनिया